नमस्कार. आयच्या खाशेल्या कार्यावळीन तुमकां सगळ्यांक येवकार. खाशेली कार्यावळ आणि खास व्यक्तिमत्व आयज आमच्या मदीं आसा. प्रत्येक मनशाच्या आयुश्यान वेगवेगळे समस्या आसता, प्रॉब्लम्स आसता. पूण त्या प्रॉब्लम्साचेर मात करून जो व्यक्ती मात करता तो व्यक्ती आयुश्यान सक्सेसफूल जाता. आयज आमच्या वांगडा अशेंच एक मानेस्त आसा जे प्रॉब्लम्साचेर मात करून यशस्वी जाला. आमच्या वांगडा आसा श्रद्धा गरड. श्रद्धा, तुका आयच्या कार्यावळीन येवकार. देव बरें करूं. सुरेख एक उल्लेख करपाचो म्हणजे श्रद्धाक 2021 साहित्य अकादमी युवा पुरस्कार फावो जाल्लो तेच्या काव्य परमळ ह्या पुस्तका खातीर. आयज तुजें पुस्तक माणकुली आणि शिस्त हें पुस्तक रिलीज जालां. कितें सांगतलें ह्या पुस्तका विशीं? ल्हान भुरग्यां खातीर काणयांचें पुस्तक हें. ह्या पुस्तकान 15 काणयो आसात. माणकुली आनी शिस्त हेचें नांव आसा पुस्तकाक. तें नांव म्हाका संजना पब्लिकेशनान सुचयलें. म्हाका तें आवडलें कारण 15 काणयो ह्या पुस्तकान आसा. 15 काणयांचो सारांश, समरी ह्या एका टायटलान येता. सो म्हणून म्हाका हें नांव आवडलें आनी तेंच नांव हांवें ह्या पुस्तकाक दवरलें. कशें आसता, आमी ल्हान आसता तेन्ना म्हणजे स्कुलान शिकता तेन्ना पयले दुसरेक आसतना आमकां तेंच आमचें जग दिसता. आमच्या सरभोंवतणी आसता आमचे आवय बापूय, भावंडा, शेजारी, स्कुलान शिकतना टिचर्स वा आमचे क्लासमेट्स, फ्रेंड्स, हेंच आमचें विश्व आसता. आनी सोयऱ्या तेंच आमकां आमचें आख्खें विश्व दिसता. दीस इज पर्मनंट, हेंच विश्व अशें दिसता. ताज्या भायर आनी कितें आसूं येता हें त्या वेळार खबर नासता. पूण जशें जशें वय वाडटा खुबश्यो गजाली कळपाक लागता. आयज आमी जेन्ना 5-6 वर्सांची आसता, जेन्ना मागीर 25 वर्सांची जाता, फाटीं पूण वळून पळयलें जाल्यार कितलेशेच अणभव आमच्या जिवितांत आयिल्ले आसता. तेन्ना कळटा जिवीत स्टेबल नासता. तो एक प्रवास आसता. त्या प्रवासान खुबशे अणभव घेवपाचे आसता, खूब कितें शिकपाचें आसता. ह्या पुस्तकान जो ल्हान भुरग्याचो अणभव आसा ते हे पुस्तकांतल्यो ज्यो काणयो वाचल्यो आसत कळ्ळें न्ही, एक जग कळटा. भुरग्याची जी मेंटेलिटी आसा ते मेंटेलिटीची तांचें जग कळटा. तांच्या जगांतल्यान खूब कितें शिकपाक मेळटा. आमी ल्हान भुरग्यांनी पुस्तकां वाचची, काणयांची पुस्तकां वाचची, कारण पुस्तकां वाचतकच तें एक जग आमकां समजता. आनी जितली पुस्तकां वाचतली तितली मॅच्युरिटी आमची भितर येतली. म्हणजे ल्हान भुरग्या भितर मॅच्युरिटी येतली. अशें न्ही की एक पुस्तक वाचलें तूं मॅच्युअर्ड जाता अशें न्ही. खुबशीं पुस्तकां वाचपाक जाय. खुबशे पात्रांचे म्हणजे खुबशे लोकांचे जितले आमी अणभव वाचतली तितले आमचे सरभोंवतणी कितें घडटा तें आमकां कळटलें आनी तितली आमी मॅच्युअर्ड जातली. म्हाका सांग, तूं 3 लँग्वेजीन तीन लँग्वेज म्हणजे 2 लँग्वेज आणि एक ब्रेल स्क्रिप्टान पुस्तक तूं हें केलें, ट्रान्सलेट केलें किंवा कन्वर्ट केलें. सो मल्याळम लँग्वेज तुवें मुख्य कित्याक चूज केली? मल्याळम लँग्वेजीन भाशेंत अणकार करपाचो हो विचार संजना पब्लिकेशनाचो आसलो. संजना पब्लिकेशनाचे प्रकाशक सर दिनेश बाब मणेकर तांच्यांनी हांव म्हणटलें धाडस केलें हें पुस्तक 3 भाशेंनी उजवाडाक हाडपाचें. मल्याळम कारण आमचे जे माननीय राज्यपाल आसा गोंयचे ते आमच्या भाशेक, गोंयच्या भाशेक जी गोंयची मायभास आसा कोंकणी, तिका इतलो रिस्पेक्ट दिता. सो मे बी दिनेश सरांच्या मनान आयलां आसतलें आमी तांच्या भाशेक एक भेट म्हणून मल्याळम भाशेन ते अणकार करून तांकां हें पुस्तक दिवचें ह्या उद्देशान तांच्यांनी मल्याळम भाशेन तो अणकार केला आसतलो. म्हाका सांग, म्हाज्या हातान आतां लोकांक दाखयता की ब्रेल स्क्रिप्ट जी आसता त्या स्क्रिप्टान तूं हें केलां. ह्या विशयी मातशें आमच्या ऑडियन्सांक मातशें सांगता. हय. ब्रेल स्क्रिप्ट म्हणजे कितें? हय. हें जें पुस्तक आसा न्ही, ह्या पुस्तकाचें ब्रेल स्क्रिप्ट जें पुस्तक आसा, भाशा कोंकणी आसा, पूण जी लिपी आसा ती ब्रेल लिपी आसा. जांकां हांवें तो शब्द म्हणपाकूय म्हाका मातशें त्रास जाता, पण जांकां दिसपाक त्रास जाता ते हातींनी वाचता. तांकां पळोवन वाचपाक कळना, आमी पळोवन वाचता अक्षरां, ते हातींनी वाचता. डॉट लँग्वेज ते डॉट्स आसता. म्हाकाय चड ते डॉट्सा बद्दल म्हायती ना ब्रेल स्क्रिप्टाच्या,
पूण ते हातीन वाचता ते डॉट्स ताची एक भाशा आसा, ती लिपी आसा ती ब्रेल लिपी. म्हजें सदांच एक सपन आशिल्लें की म्हजें पुस्तक ब्रेल लिपीन कन्वर्ट जावचें. अशें न्ही की म्हजें पयलींच कोंकणी पुस्तक अशें न्ही. हाज्या पयलीं कोंकणी पुस्तकां ब्रेल स्क्रिप्टान कन्वर्ट जाल्या आसात, कोंकणीन पुस्तकां आसात. म्हाका मुद्दम सांगपाकशें दिसता, लेखिका ताई सुनेत्रा जोग जी साहित्य अकादमी पुरस्कार सन्मानीत आसा, पुरस्कारान सन्मानीत आसा. तांचे कडेन म्हजो संपर्क आयलो. तांच्यांनी तांची स्वताची पुस्तकां ब्रेल लिपीन कन्वर्ट केल्या. सो हांवें तांकां सहज म्हणलें, ताई म्हजें पुस्तक म्हाका कन्वर्ट करपाक जाय. ताईन रोखडोच हयकार दिलो आनी हें गोंयान करूंक ना, गोंयान करतात, हें तांच्यांनी नागपूर साकून करून हाडलें. हांव काय नागपूर वचपाक शकना, एका जाग्यार आसा. सो सगळी मेहनत सुनेत्रा ताईन केली. तांच्यांनी म्हजें पुस्तक माणकुलें शिस्त ब्रेल स्क्रिप्टान कन्वर्ट करून हाडलें. हांव तांचें एक्चुली खूब उपकारी आसा. ती आयज ह्या सुवाळेक येवपाक पावली ना, पण ताईचो आशिर्वाद आनी फाटबळ सदांच म्हजे वांगडा आसा. सो हें ब्रेल लिपीन कन्वर्ट जालां ताजें क्रेडीट सुनेत्रा ताईक वता. अच्छा. तुम्ही याच्या पयलीं क्रिकेट मागीर मंथन तुमचं एक पुस्तक रिलीज जालं. तेच्या उपरांत अस्तूर गाथा जी बायलांची सन्मानीत असली. त्याच्यानं मागीर तुम्ही आनी एक पुस्तक काडलें काव्य परमळ. सो तुम्ही टॉपीक कशे सिलेक्ट करता वेगवेगळे पुस्तकां बरोवपा खातीर? काव्य परमळ हो कविता संग्रह. म्हजो कविता संग्रह पयलें पुस्तक म्हजें. कशें आसता, पुस्तक बरयल्या म्हूण जायना, तें उजवाडाक हाडपाक आर्थीक पालव जायच पडटा. जेन्ना म्हज्या हातीन हांव पेन दवरून बरोवपाक शकना. सो एकूच ऑप्शन आसलें, मोबायलाचेर आमी एनीवेज SMS टायप करता, एका बोटान टायप करता आनी आतां मोबायलाचेर देवनागरी स्क्रिप्ट आसा. सो मनान कविता येत रावताल्यो, कारण हांव कॉलेजीन शिकता आसतनाच्यान कविता बरयतालें. सो कविता बरयत रावलें. खूब जाल्यो कविता, तो डिलीट करपाकूय म्हजें मन येना जालें. सो हांवें म्हणलें हाजें करूं कितें आतां. सो हांव सुनापरान्तान पयलीं काम करतालें कॅम्पस रिपोर्टर म्हणून. तेन्ना म्हजी वळख उपसंपादक सुनापरान्ताचे तेन्नाचे सुनापरान्त कोंकणी दिसाळें उपसंपादक सर भाई जवाहर बर्वे हांकां फोन केलो. भाई म्हटलें कसली स्कीम आसा, गव्हर्मेंट स्कीम, जातून म्हजें पुस्तक उजवाडाक येवपाक शकता. भाई म्हणपालें, म्हज्या फुड्यान नमन आसा म्हणपाक लागलें, तूं ताजे कडेन उलय. सो लेखिका, कोंकणी लेखिका ताई नमन सावंत धावस्कर, ताजे कडेन उलयलें हांव. ताईन म्हाका गोवा कोंकणी अकादमीची जी स्कीम आसा ते स्किमी विशीं म्हाका म्हायती दिली. युवकाचें पयलीं कोंकणी पुस्तक गोवा कोंकणी अकादमी युवा साहित्य संमेलन आयोजीत करता. त्या संमेलनाची एक स्कीम आसा, युवकाचें पयलीं कोंकणी पुस्तक. ते स्किमीचो लाव म्हाका मेळ्ळो आनी म्हजें पुस्तक उजवाडाक हाडलें. नमन ताईन म्हज्यो सगळ्यो कविता एकठांय केल्यो आनी समिती मुखार मांडल्यो. समितीन म्हज्यो कविता वाचल्यो आनी ह्या येवजणेचो लाव घेवपाक म्हाका परवानगी दिली. अशें करून म्हजें पयलें पुस्तक काव्य परमळ उजवाडाक हाडलें. तें पुस्तक उजवाडाक येतकच हांव जेन्ना घरा पावलें त्या दिसा, थोड्या दिसांनी म्हाका राजहंस पब्लिकेशन गोंयचें तांचें पत्र आयलें. पयलीं तांच्यांनी फोन केलो म्हाका, पत्र धाडलें आनी तांणी सांगलें भुरग्यां खातीर काणयो तूं बरय, आमी ते उजवाड्याक हाडटा. आय वॉज सरप्रायज बिकॉज 2014 हांव जेन्ना 10वेक आशिल्लें, म्हणजे स्कुलान शिकतना 8वेक 9वेक आसतना राजहंसाचे डायजस्ट हांव रेफर करतालें. ताजे खातीर म्हाका बऱ्यांतले बरे मार्क्स क्लासीन पडटाले, टॉपूय करतालें. आनी 2010 हांव जेन्ना 10वेक आशिल्लें, म्हाका कोंकणीन बरे मार्क्स पडटाले, हायेस्ट येताले क्लासीन. पूण म्हजी आडखळ आशिल्ली जेन्ना एग्जामीक क्वेश्चन पेपर आसता पळय, तातूंत निबंध कसो बरप, संवाद लेखन कशें करप, काणयेची आवटलायन येता ती काणी कशी बरप, हें म्हाका कळनासलें.
म्हाका जाय आशिल्लें कोणे तरी म्हजें मार्गदर्शन करचें, कोणे तरी शिकोवचें. राजहंसाचे प्रिपेरेटरी बुक्स येतात जे फाटल्या वर्साचे SSCचे क्वेश्चन पेपर्स सॉल्व केल्ले येता. म्हाका नवीं पुस्तकां विकती घेवप तेन्ना परवडनासलें आमकां. सो म्हजो पप्पा म्हाका सेकेंड हँड पुस्तकां हाडटालो, डायजस्ट, SSC प्रिपेरेटरी सुद्दां. ताजे सॉल्व केल्ले पेपर्स आसताले, निबंध बरयल्लो आसतालो, संवाद लेखन केल्लें आसतालें, पत्र बरयल्लें आसतालें. सो तें वाचून हांव शिकलें. काणी कशी बरोवपाची, आउटलायन आसा ती, पत्र कोंकणीन कशें बरोवपाचें, संवाद लेखन कशें करपाचें. हे 2002 गजाल. तेन्ना हांवें चुकून सुद्दां चिंतूंक नाशिल्लें फुडें आनी 25 वर्सांनी तेच राजहंस म्हाका पत्र बरयतले आनी सांगताले तूं भुरग्यां खातीर काणयो बरय, आमी पुस्तक तुजें उजवाडाक हाडटा. पूण जेन्ना तांच्यांनी म्हाका सांगलें, इट वॉज रियली अ सरप्रायज फॉर मी. हांवें काणयो बरोवपाक सुरवात केली. कारण जेन्ना एक पब्लिशर तुका सांगता तूं बरय, आमी तुजें पुस्तक उजवाड्याक हाडटा, तो एक विश्वास आसता एका बरोवप्याचेर दवरिल्लो. तो विश्वास, त्याच विश्वासान म्हाका प्रेरणा दिली बरोवपा खातीर. आनी हांवें पयलीं पुस्तक बरयलें क्रिकेटमय मंथन, आनी तें राजहंसान उजवाडाक हाडलें. तें KGच्या भुरग्यां खातीर पुस्तक, एका काणयेचें एक पुस्तक. ताचेर खूब चित्रां आसा. सो राजहंसाचे खरेंच उपकारी आसा. म्हाका प्रेरणा दिली तांच्यांनी, विश्वास दिलो, म्हजेर विश्वास दवरलो की तूं बरय. हांवें बरयलें, तांच्यांनी तें पुस्तक उजवाडाक हाडलें. मंथन हें नांव युजली म्हजो पप्पा म्हज्या साहित्यान केन्ना इंटरफियर करना. हांवें पयलेच फावट बाल साहित्य बरयलें, सो पप्पाक वाचून दाखयलें. पप्पान म्हणलें त्या भुरग्याचें नांव चेंज कर, त्या भुरग्याचें नांव मंथन दवर. सो त्या भुरग्याचें जे कॅरेक्टर आसा त्या पुस्तकांत ताचें नांव मंथन दवरलें. आज म्हजो पप्पा ह्या जगान ना, तरी सुद्दां तें नांव याद उरतलें, पुस्तक याद उरतलें. सो मागीर हांव काणयो बरयत रावलें. अस्तुरगता म्हजें 3रे पुस्तक, क्रिकेटमय मंथन 2रे, अस्तुरगता 3रे पुस्तक. म्हाका मुद्दम ही गजाल शेअर करनशें दिसता. जेन्ना 2021 डिसेंबर 2021 म्हाका केंद्रीय साहित्य अकादमीचो पुरस्कार घोशीत केलो, तेन्ना खुबश्या पत्रकारांनी म्हाका फोन केलो म्हजी मुलाखत घेवपाक, म्हाका परबी दिवपाक. इतलीं वर्सां हांव जेन्ना कॉलेजीन शिकतालें, सुनापरान्ता खातीर, पणजी दूरदर्शना खातीर, पणजी आकाशवाणी खातीर हांव मुलाखती घेतालें, कार्यावळी करतालें. हांव सदांच दुसऱ्यांची मुलाखती घेतालें. इतल्या वर्सां उपरांत कोणे तरी पयलेच फावट म्हजी मुलाखत घेतली पत्रकारांनी. म्हजी मुलाखत घेता आसतना म्हाका जाणवलें, अरे कांय वर्सां पयलीं श्रद्धा अशेंच आशिल्लें. म्हाका त्या श्रद्धाक परतून हाडपाक जाय, म्हाका त्या श्रद्धाक परतून हाडपाक जाय ह्या उद्देशान हांवें फोनाचेर मुलाखत घेवपाक सुरवात केली. पयली मुलाखत घेतली लेखिका ताई सुनेत्रा जोग. तांची सैनीक हें पुस्तक अणकारीत जावन संजना पब्लिकेशनानूच उजवाडाक हाडिल्लें. म्हाका तें पुस्तक खूब आवडलें, कारण ज्या तरेन तांच्यांनी अणकार केला तो अणकार म्हाका आवडलो. आनी ब्रेल लिपी हें जें पुस्तक आसा तें सुनेत्रा ताईनूच मदत केली म्हाका उजवाडाक हाडपाक. आनी भीम प्रकाशन, जे कोंकणीतले भीम म्हणून कोंकणी मॅगझीन आसा, हांवें ताजेर त्यो मुलाखती उजवाडाक हाडपाक दिली. दिलीप बाब बोरकर ताजे संपादक आसा. हांवें दिलीप सरांक सांगलें, सर हांव मुलाखत घेता फोनाचेर. सर म्हणपाक लागले तूं घे, आपूण ती उजवाडाक हाडटा. सो अशें करून 2 मुलाखती हांवें फोनार घेतल्यो, त्यो मोबायलाचेर टायप केल्यो. 2 मुलाखती तांकां दितकच सरान म्हाका फोन करून सांगलें, श्रद्धा तूं आनी मुलाखती घे, आपूण मुलाखतीचो संग्रह काडटा. हांवें म्हटलें बरें, अस्तुरींच्योच मुलाखती घेता. सो अशें करून हांवें 20 अस्तुरींच्यो मुलाखती घेतल्यो आनी दिलीप सरान ताजो संग्रह काडलो, जे ह्या वर्सा मे म्हयन्यान उजवाडाक आयलें पुस्तक. ताजें नांव अस्तूर गाथा. सो तातूंत एक खरें म्हटल्यार 19 अस्तुरींच्यो मुलाखती आसा आनी एक आसा 20वी. म्हजी ती शिक्षिका डॉक्टर माधवी सरदेसाय जी आमचे मदीं आयज ना.
माधवी मॅडम 2014 आमकां सोडून गेली. ती म्हजी टिचर. सो ती जर आयज आमचे मदीं आशिल्ली, हांव माधवी मॅडमेची मुलाखत घेता आसलें. ती ना, सो म्हाका एकूच ऑप्शन आसलें, तांचो जिविताचो प्रवास बरोवचो. आनी म्हज्या पुस्तकान म्हाका माधवी मॅडम जाय आशिल्ली. सो हांवें तांचें ल्हानपण ते निमाणे मेरेन जो तांचो प्रवास आसा जिविताचो, तो हांवें तांची जी लागशिल्लीं मनशां आसा, तांची भयण, तांचो भाव, मागीर तांचे बेस्ट फ्रेंड्स, मागीर तांचे घरकार, तांची भुरगीं, मागीर तांचे कलिग्स, आनी मागीर साहित्य मळा वयले प्लस म्हजे माधवी मॅडमीचे जे शिक्षक आशिल्ले तांची प्रतिक्रिया घेतली. आमचे साहित्यीक मळा वयले जे रायटर्स आसा तांची प्रतिक्रिया घेवन हांवें तो चॅप्टर तयार केलो. सो अशें करून आनी एकुणीच जी अस्तुरींची मुलाखत आसा, म्हाका एक सांगनशें दिसता. हांवें तांकां सांगलें प्रश्न हांव विचारता, जापो तुमी स्वता बरयात. कित्याक म्हाका तांची 20% ऑटोबायोग्राफी जाल्ली जाय आशिल्ली, नॉट 100%. 100% जाल्यार खूब मोठें पुस्तक जाता आशिल्लें. 20%. सो प्रश्न तांकां धाडून दिले आनी जापो तांच्यांनी स्वता बरयलो. तातूंत हालींच आमकां सोडून गेल्ली लेखिका ताई मिना काकोडकर हांची मुलाखत आसा. मिना ताईन स्वता बद्दल इतले बरे तरेन त्या पुस्तकान बरयलां, पण याद उरतली मिना ताईंची. तांच्यांनी खूब आपल्या बद्दल बरयलां त्या पुस्तकान. मुद्दम वाचचें. प्रत्येक लेखकाचो किंवा साहित्यकाराचो आपलं एक आयडल असतं किंवा प्रत्येकाक आपापली एक निवड असता किंवा आवड असता. तुका कोण आवडटा लेखक? म्हाका एक असो बरोवपी आवडना. म्हाका सगळीं पुस्तकां म्हणजे आमचे कोंकणी मळार खुबशे बरे बरोवपी आसा, लेखक लेखिका आसा. म्हाका सगळ्यांची पुस्तकांत जें पुस्तक म्हाका आवडटा तें पुस्तक म्हणजे आयडल जाता, तें आदर्श जाता. हांव शिकता, तातूंतल्यान शिकता आनी एक गजाली हांव घेता आनी म्हज्या साहित्य रचनेचो प्रवासान तें हांव वापरता. एक असो आयडल ना. ओके. तुका आयज जे नवे तरणाटे आसा, नवे लेखक आसा, तेंच्या खातीर कितें मॅसेज दिवपाक जाय? एक्चुली मॅसेज दिवपाक इतल्या वयल्या पांवड्यार हांव पावूंक ना, खरें सांगता. पण म्हज्या अणभवांतल्यान हांव एक गजाल शेअर करनशें दिसता म्हाका. तुमच्या भितर जर बरोवपाचो टॅलंट आसा न्ही, त्या टॅलंटाक तुमी रिस्पेक्ट दियात. कारण होच रिस्पेक्ट तुमकां मुखार खूब व्हरतलो. आज जरी हांव एका जाग्यार आसा, कांय करपाक शकना, पूण म्हजे कडेन जी म्हायती आनी अणभव आशिल्लो ताजो वापर करून हांव साहित्य रचता. ह्याच लेखनान म्हाका आयज आदार दिलो आनी म्हजी 4 पुस्तकां आयज मेरेन उजवाडाक आयलीं. सो तुमचे भितर जर टॅलंट आसा न्ही, तो धांपून दवरूं नाकात. प्लीज रिस्पेक्ट इट. तोच तुमी जर रिस्पेक्ट दिलो तुमच्या टॅलंटाक, तोच टॅलंट तुमकां मुखार व्हरतलो. सो रिस्पेक्ट युअर टॅलंट. ह्याच तुज्या लायन्साचेर टॅलंटाचो रिस्पेक्ट करात, ह्याच हेचेर हांव हांगासर थांबता. तुजी अशीच पुस्तकां हें फुडें सुद्दां येवची हेंच मागता आनी थांबता. तुका धन्यवाद. तुजो मोलादीक वेळ तूं आमकां दिलो. थँक्यू. तुमकांय खूब खूब देव बरें करूं. म्हजी तुमी मुलाखत घेतली, म्हाका बरें दिसलें. देव बरें करूं तुमकां.